एक भुरग्यांचो एक खेळ कसो जाल्लो म्हणजे आमी आमचे गणपती ज्या घरांत जे गणपती असतात त्या 1.5 दिसाचे जावं 5 दिसाचे तेजे विसर्जन झाल्या नंतर ज्या गणपतीचे विसर्जन जाता तेजीच आमी चिखल काडटाले आणि तेजेच एक आमचो नंदेश नायक म्हणटा तो भुरगो आमची मूर्ती करतालो ती अशीच मूर्ती आमी 2-4 वर्सां अशीच मूर्ती केली तेजे उपरांत आमी आमकां कोणे लोकांनी फंड घातले तेजेर आमी एक मूर्ती हाडली धाकटी तेजे वयल्यान आमकां हर वर्सा एक कोण आमकां डोनेट करपाक लागलो मूर्ती सुद्दां डोनेट करपाक लागलो तेजे उपरांत आमच्या बालगणेश व्हडलो जालो आमी भुरगे थंयच उरले ल्हान म्हणून बालगणेश आमचो व्हडलो जालो आनी अशीच करून आमच्या मूर्तीचे हे अशें आमचे विसर्जन आनी 2033 मेरेन आमची मूर्ती बुकींग आसा ही आमकां लोकांनी आपूण जावन दिता म्हणून सांगलेली आसा अशें करून आमच्या बालगणेशाची सुरवात जाल्ली आसा. ओके सगळ्यांक बालगणेशाची शुभेच्छा. तुमकां खबर आसतली 31 तारखेक बालगणेश पुजनोत्सव सुरवात जाला आनी आयज 6 तारखेक बालगणेशाचें विसर्जन जातलें. ह्या 7 दिसांक आमी वेगवेगळे कार्यक्रम हांगासर कल्चरल घडोवन हाडल्या. पयल्या दिसा भजन जालें, दुसऱ्या दिसा भजन जालें, तिसऱ्या दिसा किर्तनाचो प्रोग्राम हांगासर जालो आनी तेच्या नंतर अखिल गोवा अभंग गायन स्पर्धा जाली. काल निमंत्रीत पथकांची घुमट आरती स्पर्धा जाली. आयज 5 गांवचेच भजन आसतलें, 7 एक प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसतलो आनी तेच्या नंतर 8 ते 9 9:30 पर्यंत आरती आसतली आनी 10 बालगणेशाच्या विसर्जनाक सुरवात जातली. हय आता तसो वेळ आसा 6च्या उपरांत 6 जशी जातली तशें भजनाचो कार्यक्रम आहा. मागीर तेजे उपरांत दिंडी जातली, आरती जातली, तेजे उपरांत दिंडी जातली आनी तेजे उपरांत विसर्जन जातलें. सो 10 सुमार आमचो बालगणेशाची मूर्ती भायर हाडटले आनी मागीर विसर्जन चालू. महाप्रसाद सद्या आसता न्हू? हय सदां डेली महाप्रसाद आसता आनी आयजूय महाप्रसाद आसता. एक ल्हान भुरगे आशिल्ले आमी, एक 7-8 वर्साचे भुरगे, एक ल्हानशी मूर्ती आमी तयार करून जे आमचे घरचे गणपती पावत तेच चिकल मातीची आमी चिकल काडून तरी एक ल्हानशी मूर्ती आकृती करताले आनी ती गोट्यान गोरवांच्या गोट्यान पुजेक लायताले. पयलीं म्हणल्यार श्री बालगणेश महाराज की जय. सुरवात जाल्ली 27 वर्सां पयलींसून आनी जी आमी परंपरा चालूच दवरलेली आसा. आनी ह्या वर्साची जी सुरवात जाल्ली आहा ती 31 तारीख आयतार ह्या दिसा आमी पुजेक लायिल्लो आनी तेच 7 दीस जावन आयज शेनवार येयल्लो आनी ते आयज तेजें विसर्जन जातलें.